चडशा लोकांक एक वेळ खबर आसचें ना म्हजें नांव घेवपाक डिफिकल्ट जाता तनोज हळदरकर हांव पणजेच्यान आयलो पण आज हरमलान येवंक खूब आनंद जाता त्रास तितलोच आसा कारण त्रास कित्याक हो सरकारान दिल्लो त्रास पण तुमी सगळे एकवटान येयला हाची म्हाका खोस खूब भोगता आता तुमी एकवटान आयले दोळ्या कोणाचे फुटलेले भगवान दोळे सरकाराचे फुटले आसतले खरें म्हळ्यार आमी हांगा एकत्र रिजनाक येता त्रास जाल्या नंतर दोतोरा कडेन वता पळय तशें आमच्यो जमनी जेन्ना कोण खावंक सोदता तेन्ना आमी येता बरी गजाल एकी कडेन येवपाची गरज आसा जशें दोंगर जमनी पशु पक्षी आनी गोंयचे बीचीस म्हणजे दर्या वेळेर म्हणटा ते आमचे पर्यावरणाक आमी सांबाळून दवरता हांव थेट म्हणजे एक पॉयंटा कडेन येता आमी मोठ्या प्रमाणात हांगा हिंदू म्हणजे एक म्हणटलो हिंदू क्रिस्तांव सगळे आमी सगळे एकीकडे आयल्या पण हिंदू म्हणून हांव दोंगराक पुजता हिमालयाक आमी देव मानिना माउंट एव्हरेस्टाक आमी देव मानिना सगळ्या दोंगरांक आमी देव मानता आमचे देव जे वाठाराचेर आसा पळय थंय खंय तरी एक वड आसतलो नाल्यार पिंपळ आसतलो नाल्यार ओदुंबर तरी आसतलो ताकाय आमी देव मानता आनी सेम टायमाचेर आमी नदी आनी दर्याकूय देव मानता हाचो अर्थ कितें जे हिंदू धर्म राखून दवरणारे जे लोक आसा ते आयज आमच्या देवाक सोबोवपाक उठले आनी आमी उबी रावले म्हणजे फक्त कितें वोट मारच्या टायमार हांव हिंदू आनी म्हज्या देवाक हांव वाडोवपाक फुडें ना पण हरमलकार फुडें आयल्या पळय हाजी जी उमेद भितरल्यान म्हणजे इतलें मनाक बरें दिसता वालोर तुमकां भेंडेकार खरोच वालोर आमगेले देव वाटोवपाचे ते म्हळ्यार आमगेली वेळ आमगेले दर्या आमगेले बीचीस आमगेले दोंगर हे आमकां वाटोवपाची गरज आसा कारण हे आमगेले देव तांकां आमी पुजता तशें आमचे क्रिस्तांव भाव पुजता मुस्लीम आनी दुसरो पॉयंट म्हगेलो खंयच्या मनशान जर कितेंय इलिगल केलें न्हय सरकार नाल्यार पंचायत पयली येवन ताका विचारता हें म्हजें परमिशन घेवन आसतना केलें कशें काय म्हणून जाल्यार आज थेट म्हगेलो प्रश्न सरकारा ह्या हरमलच्या बिचार तुमी तो सी फूड फेस्टिवल करता खूब बरी करता कोणा खातीर रापणकार खातीर करपाक पण कायद्याचें उल्लंघन करून ना न्हय करूंक जायना न्हय जसो तुका कायदो तसो सरकाराकूय पाळचो पडटलो कायदो जेन्ना मिरामार सी फूड फेस्टिवल म्हणजे बिचार जाताले ते बंद उडयले हायकोर्टान बंद उडयले आनी आज ताचे स्टोरी आयल्या गांवकारी बरी गेले स्टोरी किशोर बाबा पण हो विशय हांव सातत्यान आतां 6 म्हयने जाले उलयता आनी आज हरमलान जशें तुमी दोंगर सांबाळपाक आयल्या पळय तशें तो दर्या आनी ती वेळ बीचीस सांबाळा कारण इलिगली सगळे सँड ड्यूज काबार करून तुमी आतां फेस्टिवलां करता परमिशन कोणाचें घेतला ना तुगेले सारे सीए मेळ्याचें परमिशन ना आतां तो ओनर कोण तो दीप कोण तो दिलीप कोण दिलीप म्हणून कोण तो ताणें परमिशन दिलें ताजे आनी खरें आस्थापनां आसा ती इलिगल चालू आसा म्हणजे हांव पळय हांव कोणाचे विरुद्ध अशें उलयना पण हांव थेट पॉयंटाचेर कितें घेता तूं करीतले इलिगल आनी सरकार करीतले इलिगल न्हय मागीर हे सरकार कोणाचें दिल्लीकारांचें काय गोंयकारांचें सो आमकां गोंयकारांचें आमगेलें अस्तित्व जर सांबाळून दवरतलो जाल्यार जशें तुमी एकवट केला आनी पेडणेकारांनी सदोदीत ताकद दिल्ली आसा आमी एकवटान येवन आमी गोंयचें राजकारण सुद्दां चेंज
पळय, जेन्ना पेडणे उठटा पळय तेन्ना संपूर्ण गोंयांत जाग येता आनी ती आज हांगाच्या हरवल्याच्यान तुमी दाखोवन दिल्ली आसा. आनी फक्त लास्ट म्हयने सांगून वता पळया बाबांनो, तुमी न्हिदूंक वचना, पण सरकार कितें करपाचो आसा पळय मातशें बरें दोळ्यांत तेल घाला, जेणे करून तुमी दोळे मोठे करून तांकां पळयतले पळय तेन्ना तांकां खऱ्या अर्थान जाग येतली. आनी लास्ट म्हगेले तुमकां खरेंच धन्यवाद म्हणटा, कारण कित्याक खबर ना आमी पणजेच्यान आयल्या, पण सगळ्यात मोठ्या प्रमाणात लोडो कोणाक दिवपाक जाय तो पेडणेकार. आनी पेडण्यान जेन्ना केन्ना म्हजी गरज लागतली आमची